नमस्कार। गोय निवडणुकीच्या उंबरठ्यावर आयल्याचा आणि निवडणुकीच्या उंबरठ्यात विविध पक्ष गोयात आयला। गोयकार सदांच प्रत्येकाक मान दिला, पूण काही कारणां लागून काल जे एक फिगर टीएमसीच्या माध्यमांतल्यान आयले की तातूंत दिदी गोंयांत येता, गोंयचे सुंदर अशे शेत नदी किनारे दाखयले आनी ताचे पोंदां तिचे पांया पोंदां तीन फिगर्स दाखयल्या, विच लुक्स टू बी वेरी सेन्सिटीव टुवर्ड्स द पीपल ऑफ गोवा। आनी हे करता आसतनाच परत आज अशें दिसलें की दिदीचे जे फोटो आसा, जी वेस्ट बेंगाल चीफ मिनिस्टर, तिचे जे बोर्ड आसा ताचेर बोर्डा तिच्या तोंडाक काळें लायलां, त्या नंतर कित्याय कितें बरयलां जें हांव हांगा शब्द उच्चारूंक शकना इन इंग्लीश लँग्वेज। म्हाका दिसता गोंयच्या संस्कृतींत हें बसना। गोंयची जी संस्कृती आसा ही लोकांक आपलेपण करप, तांकां सांबाळून घेवप आनी कितेंय जर मिस्टेक्स आसा जाल्यार ती तांकां दाखोवन दिवप। जेन्ना ह्यो गोश्टी गोंयांत घडटा त्यो प्रामुख्यान बंद जावपाक जाय अशें म्हाका दिसता। निवडणुका येतल्यो वतल्यो, पूण ज्यो चीफ मिनिस्टर आसा, प्रायम मिनिस्टर आसा, मे बी ऑफ एनी स्टेट, तांचो प्रोटोकॉल प्रत्येकान पाळपाक जाय। आनी इतलेंच न्हय तर हो प्रोटोकॉल पाळटा आसतना प्रायम मिनिस्टर आसूं, युनियन होम मिनिस्टर आसूं किंवां दिदी आसूं, मे बी द चीफ मिनिस्टर ऑफ कलकत्ता वेस्ट बेंगाल आसूं, तांकां योग्य सन्मान तांचो आमी राखपाक जाय। हांव गोंयकारां कडेन मागतां अशें जे कोणी बोर्ड लायल्या किंवां इतर विविध हे आसात तांकां कारणा शिवाय कितेंय करून करून गोंयचें नांव पिड्ड्यार करचें न्हय। आमची गोंयकारांची माणुसकी आमी जपपाक जाय आनी गोंयकारांचें प्रेम व्यक्त करपाची आवश्यकता प्रत्येक मनशान दवरची अशी म्हजी कळकळीची विनंती।